प्रमोद बाब तुमकां न्ही म्हाका फोन करपाक उगडासूच ना। कितें प्रमोद बाब, आतां तुमकां खबर आसा न्ही, मनोहर पर्रीकरान येद्दी व्हडली मेहनत करून 4 करोडाचे जे भानगड जाल्ली त्या भानगडी भितर कोणाक धरलेले तुमकां खबर आसा? होच न्हू तो दुर्योधन, होच न्हू तो गब्बर सिंग, तोमी नव्हे, कंसाच्या जातींतलो, कंसाचो सोयरो आनी असले मनशा आज कोर्टान सोडले। सगळे लोक न्ही अजब करूंक लागले, मनोहर पर्रीकर कशे आसले तुमकां खबर आहा न्ही? अभ्यास तांचो बरो आसलो, रक्षा मंत्री आसले ते, अभ्यास तांचो चोख आसलेलो, त्यांच्या अभ्यासाक न्हू कोण हे करिनासलेले। तुमकां खबर आसा न्ही आमच्या एसेंब्लीन कशा रितीनी ते काम करी आनी कशे मनशाक आडोवन घाले आनी म्हणूनच तुमचे सरकार येयल्या। कितें जावं मनोहर पर्रीकरांनी जी मेहनत केली पळय तेकाच लागून तुमचे आज गोंयान सरकार आसा हे मानपाक तुमी बी फाटीं रावपाक जायना। खरें आहा तें खरें, पूण म्हाका एक सांगा, गब्बर सिंग कसो सुटलो? गब्बर सिंग सुटलो कसो? गब्बर सिंगाक खरें मनीस जाल्यार सुप्रीम कोर्टान जेन्ना ते FIR करची न्हू म्हणून बी सगळे याचिका थंय घातली गेली त्या वेळार सुप्रीम कोर्टान सरळ बरयले की हेजेर FIR करा म्हणून। म्हणजे आतां म्हाका अशें दिसूंक लागले हायकोर्ट फटींग, सुप्रीम कोर्ट फटींग का कितें? म्हणजे ते लोक कितेंय करतात का कितें? तुमकां खबर आसा न्ही थंय एखादी फायल वचप आनी थंय कितें घालप सगळ्या मनशाक दचकूंक जाता। आदोगाद आसा ते सुद्दां दचकता, तुजो हो पेपर ना जाल्यार भायर पडटलो, तुजें तें ना जाल्यार भायर पडटलो, तुजे विटनेस ना जाल्यार तूं भायर पडटलो। असले सगळे सांगणारे सुप्रीम कोर्ट आनी हे हायकोर्ट आज अशें दिसता की अरे देवा हेंचे कांय ना म्हणून, हेंचे कांय ना, खंय कितें जालें काय? खरेंच तुमी आतां कितें करपाक जाय खबर आसा? तुमी आतां तेजेर फुडें वचूंक जाय। हो तुमचो अपमान, तुमच्या पार्टीचो अपमान, मनोहर पर्रीकरचो अपमान, हे सगळे खरें म्हणलें जाल्यार जावपाक दिवंक जायना। कळ्ळें न्ही तुमकां? हे सगळे कडेन जावंक दिवंक जायना। गब्बर सिंगाक आनीक मत मारलो, आनीक मत मारतलो ह्या गब्बर सिंगाक। हो 1 नंबर चांडाळूच मनीस। ह्या गब्बर सिंगाक कितल्यो पसंती वेल्या, कोणाच्यो वसंती वेल्या तुमकां खबर ना? फार्म हावसान तो कितें करता खबर ना? फाटल्या दिसान तेजी सोयरीगत आमी कशें केले ते तुमकां खबर ना? बाणस्तारीसून आमी तांकां वजे बिजे धाडले खबर ना? चोडू चोडू म्हणून तेणें कितें नाटक केलें तुमकां खबर ना? तुमकां हे सगळ्यो गजाली न्ही आमी टायम टू टायम तुमकां सांगल्या, पूण तुमचें म्हाका दिसता तुमचें लक्षच ना। तुमचें न्ही प्रमोद बाब लक्षच ना कशें दिसता। प्रमोद बाब लक्ष दवरा, पार्टीचें न्ही नांव कशें पिड्ड्यार करप न्ही ह्या मनशाक विचारूंक जाय। तो स्वता नाडो तो नाग उगडास दवरा, तो नाडो मनोहर पर्रीकराचे पांय पडोवन सामके लोळे घाले म्हणून ना आपूण असो करतलो तसो करतलो म्हणून पांयां पडलेलो मनीस आज पळोवंक गेले जाल्यार तो आपल्याचेर केस फटींग घातली म्हणून। तेणें विटनेसांक कितें केलें? बारीक चवकशी करा, पुलिसांक धाडून त्या विटनेसांक बेश्टोवन त्या विटनेसांक पयर केला। तुमकां खबर आसा म्हणून प्रमोद बाब 2 इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे इंजिनियरांनी जीव दिल्लो, आत्महत्या केली। त्या वेळार बोवाळ जाल्लो, कित्याक दिलो काय दिलो पळोवंक धापली गेली, फॅमिलीचो प्रॉब्लेम म्हणून सांगले। पण तुमकां सांगता हांव हे न्ही तेकाच लागून त्याच गब्बर सिंगाक लागून हे सगळे अशें जालें। प्रमोद बाब हे तुमी पळय आतां कितें केलां खरें म्हणलें जाल्यार न्ही आतां तुमी फुडें व्हरपाक जाय। कित्याक मनोहर पर्रीकरान जेन्ना अभ्यास करून ह्यो केस केल्ली आसा तेजो अपमान जावपाक जायना। खंय उदक मुरता तें पळोवपाक जाय। खरें म्हणलें न्ही जुइजान न्ही ते विटनेस आडनासतना तेंचो स्टेटमेंट आसा पळय तेजे सकटूच घेवपाक जाय ती केस, पण तशें घेयना। विटनेस येवंक ना म्हणटा, हें जावंक ना म्हणटा, तें जावंक ना म्हणटा, त्या इंजिनियरांनी तेणें करूंक ना म्हणटा, ते मेल्या त्या इंजिनियरांचे सगळे घोटाळे म्हणटा। हे असले करून केस पालोवपाचें काम केलें। आमकां न्ही जाय ते लोक सांगता कितें आसा आनी कितें ना। तुमी एक चिंता हांव एक सादें सोशल वर्कर, म्हाजे कडेन जेन्ना हे बोटव्यान इतल्यो खबरो आसा जाल्यार तुमी चिंता तुमकां खंयसून कसो न्यूज मेळटलो तो। हांवें आनी सांगपाची गरज ना। कितें आसा न्ही मनोहर पर्रीकराचो न्ही अपमान जालो कसो आमकां दिसलो आनी तुमकां आतां कशें दिसता कितें दिसता तें आमकां खबर ना। पण ह्या गब्बर सिंगाक न्ही तुमी न्ही वाव दिला।
त्या गब्बर सिंगाक तुम्ही वाव दिला, हेवटेन तेवटेन तुमकां कितले फावटी सांगले पयलीं तेज्या नांवान बोवाळ मारताले तो तसलो न्हूच म्हणून खूब संगीतकारां ही ती नाचरी ताचरी सगळीं येयली तेज्या नांवान, पण शेवटी कितें जालें? हांवें सांगलें तेंच जालें काय ना? हांवें सांगलें येस आनी येस म्हणटकूच तेंच जालें. जालो ना शेवटी बॉम्बे वचून लग्न बी चेडवा कडेन घोवाक धांवडोन घालून ही बसंतीक घेतले. अशी कितल्यो बसंती तेज्या म्हऱ्यान आसा, तुमकां खबर आसा? प्रमोद बाब आतां आनी हांवें एक आयकलें पयर महालक्ष्मीन तो बसंतीक घेवन येयल्लो खंय, तेजी ती फटंगडी आहा पळय, स्टेपनी आहा, तिका घेवन थंय येयल्लो खंय. तुमी सोमतो तेका फोन मारून सांगलो खंय, बाबा तुजें हें नाटक हांगा नाका, तूं घेवन वच. लोकांनी म्हाका फोन करून सतयला, तूं आनी थंय कित्याक येयला रे बाबा, चल तुजे कडेन हांव मागीर उलयतां. म्हणजे तेजी पळया कितली कापासतात ती, ते फटकिडीक ते स्टेपनी घेवन भोंवपाचें काम बऱ्या पैकी करीत आसता तो, आनी आपले झेत मारिता तो दाखयता आपूण सगळो राजा आनी आपुणूच सगळे. हो न्ही कुंभाच्या वंशीतलो, हो दुर्योधनाच्या वंशीतलो, हो न्ही जलांधराच्या वंशीचो. हेजे पांय न्ही अशे पिनून भायर मारपाक जाय तेन्नाच हो हे जातलो. पण तुमी तेका न्ही बरो बाबा करून दवरला. खबर ना तुमच्या फाटल्यान हो सुरो केन्ना मारतलो आनी खंय वयतलो हें तुमकां कळचें ना. म्हणून तुमकां सांगता हांव, वेळीच तुमकां सांगता हांव, तुमी सावधान जायात आनी ह्या गब्बराचें कितें करपाचें कल्याण, कितें करपाची तासमपट्टी तें आमी तुमकां सांगोन आमी सांगतात ते तुमी आतां पळया कितें करपाचें पळय तें. आनी एक तुमकां म्हाका सांगीन दिसता, तुमकां खबर आसा न्ही प्रमोद बाब कितें म्हणून, की हो 4x1 हेणें कितें केलां तुमकां खबर आसा न्ही? सगळे आपल्या स्टेपनीक न्ही घरा बांदून दिल्या, लोकांनी हेजेर कोर्टान केस घातल्या. तुमी तर कशें आयकना म्हणून हें अशें करचें पडलें लोकांक. फार्म हावसान कितें केलें तुमकां खबर ना प्रमोद बाब? CID लोक तुमकां सांगनासतना रावतले, तुमकां सगळें खबर आसा. ते कशी थंयसर तेज्या हेका बी बॉडीगार्डाक बी मारलो त्या स्टेपनीच्या घोवान, आनी मागीर तेका पुलिसांनी मारलो. हांवें आनी वेगळें सांगूंक जाय प्रमोद बाब? तुमकां हें सगळें खबर आसा. तुमी न्हू तेजी सगळी हें आसा न्ही धापून दवरता. 4x1 केले, मागीर तुमचे फार्म हावस केले, आनी मागीर आतां लोक आतां तो फ्लायओवर करता, त्या फ्लायओवराची गरज सुद्दां ना. काय बरो रोड आसलेलो, 4-5 जाण बळी गेले, आनी तरी सुद्दां तेजी आपली संवय आसा ती तो सोडिना. आनी आतां तो कोर्टानसून बरी इज्जत भायर सरलो, आनी आतां आनीक झेत मारतलो. तेणें मनोहर पर्रीकराक फटींग केलो. तेणें मनोहर पर्रीकराक सुप्रीम कोर्टाक, हायकोर्टाक, ज्या सुप्रीम कोर्टान तुमी म्हाका सांगा एखादी फायल घालता जाल्यार सगळें टेन्शन आसता. सुप्रीम कोर्टान एडमीट जावपाक टेन्शन आसता. ज्या सुप्रीम कोर्टान एडमीट जावपाक इतले मनशाक टेन्शन जाता, असल्याचो सुद्दां तेणें अपमान केला. विचार करा. आनी तुमी कितें तें करपाचें तें पळयात. ह्या शेड्ड्याचेर विस्वास दवरूं नाका. हो खंय केन्ना नाग कोणाक काबार करतलो तें कळचें ना. हो नाग उगडास दवरा. तुमी बी सावधान जाया. तेज्या ते हासऱ्या तोंडान प्रोटोकॉल आनी दिला तुमी तेका. प्रोटोकॉल कितें प्रोटोकॉल तेंच खबर ना. फक्त कितें उलोवपाचें तुमकां आमी सांगून थकले. तुमी तेजेर लक्ष घालिना. आनी आतां पळयला तो झेत मारता म्हणे मनोहर पर्रीकराक लागून तुमची जी पार्टी आसा गोंयांत आज मनोहर पर्रीकराक लागून तेजी मेहनत ती आज तेजो इन्सल्ट केलो गेलो. तेका हें केलें गेलें, 14 केसी घातल्यो म्हणून सांगलें. आपल्याचेर 14 केस घाले. सुप्रीम कोर्टान हेणें फटींग केलें, हेणें हायकोर्टाक फटींग केलें. म्हणजे हो दुर्योधन लोकांचें वस्त्र हरण करपी हो खरो? तुमी पळया. हांव तुमकां आनी कांय सांगिना.